आम्ही हांगा निशांताकडे सानी स्टेशनरी मुखार आसा आणि हांगा हो चेंबर ओव्हरफ्लो जावन सगळे गटरांतल्यान फ्लो जावन सामके सकल येता आणि 8 दीस सुमार जाले 8-9 दीस जाले लोकांक घरां सुद्दां वचपाक लागलो आतां हे जे क्लिनिंग करपाक लागले आहा ते पूण एका परमनंट सोल्युशन जाय कित्याक हेच भाशेन लास्ट इयरूय जाल्लें लास्ट इयर हेच भाशेन ओव्हरफ्लो जावन लोकांक घरान वयताले सिवेज आहा ती एक्चुअल सिवेज सामकी दिसती पडटा हे कसलें सुमार काम केलां आमी टायम जेन्ना सिवरेजाचें काम चलतालें त्या टायमार साकून आमी व्हिडिओ काडून दाखयताले की काम आहा तें सारकें जायना म्हणून पुअर क्वॉलिटी काम चलतालें म्हणून आणि तेन्ना कोण हें घेवना एक्शन घेवना त्या कारणाक लागून हे सगळे कडेन आमकां दिसती पडटा हे भाशेन ओव्हरफ्लो जाता पूण हें सांगपा म्हळ्यार एपिडेमीक स्प्रेड करपा सारकें दुयेंस स्प्रेड करपा सारकें हें चलता हें आसा तें हे लोकांक आनी दुयेंत करपाचें खबरो सो आमी डिमांड करता की हे सारकें आहा तें करचें आनी परमनंट सोल्युशन काडचो हे फक्त टेम्पररी विलासो खातीर काडून जालें आनी मागीर परतून रिपीट जावपा सारकें करनाका ही आमची मागणी दीस जाल्यार गेले सोमारा जाला रातचें सगळो लोट आमचे चारी म्युन्सिपालिटी सुप्रिटेंडंट आशिल्लो पळय तेजे घरान गेले सगळे घरान फाटल्यान तांच्यानी तेणे फाटल्यान आसा न्ही सगळें ते चॉकअप केलं सगळें सामान घालून ते कशेंच हें करिना आलो तो काडचो ना म्हण लागलो तुमकां हो ह्याच वर्सा आला काय जातालो हे पुरू जाला मातशें पूण घरान येयलें ना उदक ती घाण आतां ह्या वर्स सामकीच घरान घाण गेली सारकी फाटल्या वटेन सामकी चेडो आनी हांव कितें करतलीं दोगांक म्हणून म्हाका हे आतां 8 दिसांनी आयज येयला ते काम करपाक इतली घाणन आमी मरपाची ते वासान सामकी जांगलां जेवण कांयच जेवपाक चलनालें आमकां सामकें आनी सद्याक हेंचे सोडला पळय उदक सोडला पळय ते गटाराचे डायरेक्ट आमच्या जाग्याच्या वयल्यान पळयतल्यान डायरेक्ट आमच्या दारांत रावता इतलें आमकां सुद्दां रावपाक सुशेग ना इतली घाण जाली जेवपाक ना घास घेवप ना इतलें घाण काय पळय तुमी पळयत जाता डायरेक्ट घाण सोडले आमचे जागे सोडून उडयले आसा तेजे मातशें तेंच्यांनी लक्ष घालचें आनी बेगीन करून दिवचें कितली आतां सामकें 8 दीस जाली जेवपाक खावपाक कांयच इतको वास भनसो वास मारता सारको